शिक्षा आसतली संवसारांत आसतना शिक्षा भोगल्यार व्हडली देखीन पिडा शिक्षेर परायल्यार सोंसा भियेनाकात म्हज्या पातकाची शिक्षा म्हणून सोंशा दुस्मान उपजाल्यात म्हज्या पातकाची शिक्षा म्हणून सोंशा उपराट नाकात कित्याक स्टेफानाक पात्रायलो वयमू ताजे पयलें ताणें कितें म्हळें Acts chapter 7 verse 59 कितें म्हणटा Acts 7:59 आपणाक ते फातरायतना स्तेफान अशें मागतलो सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत म्हणजे कूड वचोंदी मातयेक ती बेसांव जावन वचोंदी कातरून वचोंदी पात्रोन वचोंदी उज्यान घाल लासून वचोंदी कशी वचोंदी पूण म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे पुरूंक जाता उलपोंक जाता सांगा हांव वळोन वचोंक जाता आज आमी कुडीक धरून रावचे नाका हें सॉफ्टवेअर आमी आपणायचे कितें तें बापाचें सारकें पोताचें सारकें आनी पवित्र आत्म्याचें सारकें त्री एक देव तुजें तें म्हजें तें आमचें तें कशें आसा जग म्हळ्यार 1+1+1 न्ही 1 into 1 आन्सर लेक्का येता लेक्कांत हांव म्हाका बरे मार्क्स मेळटले बाप पूत पवित्र आत्मो 1+1+1 न्ही 3 न्ही बाप पूत पवित्र आत्मो 1 into 1 आन्सर 1 बापातय पूत बापातय पवित्र आत्मो आनी पुतातय बाप कितले फावटी सांगू ना जेजून तुमकां काण दिता देवाचे उतार जायते फावटी हांवें ती सतां उगडापी केल्या तुमकां हांव आनी बाप तुमचें तें हांव तुमचें तें तुमी म्हजें तें आबा कितले फावटी जो समजला वस्तू 14:21 आणि 22 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 21-22 मुझे उपदेश घेवन ते पाळता तो म्हजो मोग करता कोण म्हजे उपदेश पाळता तो म्हजो मोग करता जो कोण म्हजो मोग करता कोण म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो ताचो म्हजो बापूय मोग करतलो हांवें ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी वळख आनी ताका म्हजी वळख दितलो 23 जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतर पाळटा तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले ताचे भितर वस्ती करतल्या 1 John chapter 4 verse 4 जोआंचे पयलें पत्र वस्त 4 आनी 4 पूण भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचे जैत वेल्ली कारण तुमचे सवय आसा तो तुमचे सवय तुमचे भितर आसा तो आत्मो संसार सवय असलेल्या आत्म्या प्रास चड बळा अधिक आता बापी आत्मा पुती आत्मा पवित्र आत्मा आत्मंत देखीन सांगले आत्म्या रुपात तुमचे भितर आसा जाल्यार बाप आत्मा म्हणून सांगता John 4:24 वाचून काढ बाप आत्मा John 4:24 देव आत्मा म्हळ्यार बाप आत्मा आनी आमी वाचता 2 Corinthians chapter 3 verse 17 जेजू कोण 2 Corinthians chapter 3 verse 17 हो सोमी म्हळ्यार आत्मा जेजू आत्मोच आता आनी John 16:13 कितें म्हणटा सदाच पवित्र आत्मा आत्मोच या John 14:26 कितें म्हणटा पूण म्हजे नवी बापूच तुमकां एक मजदार पाठयतलो तो पवित्र आत्मो तो आत्मा मजदारी आत्मंत